प्रीतीच्या भावणीन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार, आयचे शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो 8वो विस्वोर, वोड 28 ते 34 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 8:28-34. आणि आता आम्ही पहिले देवाचे उतर ऐकूया. गादारा प्रांतान दोऱ्याचे पेले तोडी तो आयले उपरांत समाधीतले भायर सरतो देंवसार बसलेले दोग मनीस ताका मेळ्ळे. इतले मारेकार ते आसले की कोणाच्यानूच ते वाटेन वसूंक जायनासले आणि ओचितूच ते बॉब मारूंक लागले. जेजू दाविदाच्या पुता, तुका आमचे कोडे कसले काम आसा? वेळ पावचे आदीच आमकां वडवाडोंक आयलाय कितें? ते आसलेले थंय धावन मातशे पेल्यान दुकरांचो एक व्हडलो हिंड चरतालो. म्हणटच देंवचार जेजू लागी अशें प्रार्थून मागूंक लागले. हांगा सोडले आमकां भायर घालताय जाल्यार हिणांत दुकरां भितर वचून रिगूंक आमकां रोजांनी. आनी ताणें तांकां म्हणलें वसा. आनी ते भायर सरून दुकरां भितर वचून रिगले आनी अवचीत सगळो हिंड कोळसा वेल्यान नेटान दोर्यांत धावन गेलो आनी उदकान बुडोवन मेलो. राखणे पडून गेले आनी नोगरांत वचून देंवचार बसलेल्यांक कितें घडलेले ते सयत सगळे ताणीन कोडीत केले. अवचीत नोगरांतलो सगळो लोक जेजूक मेळूंक भायर सरून आयलो. ताका पडना फुडें आपल्या गांवा भायर वच म्हूण ताचे लागी मागूंक लागले. प्रितीच्या बाबणीन आयज आमी जे शिवर्तमान आयकलां तातून आमी पळयता की कशे भाशेन जेजू दोग जाणांक जो देंवचार बसलेले तांकां बरे करता. आनी भाव भयणीनो, जेजून कितले फाटी लोकां मदें देंवचार काडलेले, पूण आयज आमकां कसली शिकवण मेळता? पयली शिकवण म्हणल्यार जेन्ना जेजू त्या नोगरांत पावलो आनी थंयसर पडले की हे दोग जाण जे देंवचार बसलेले मनीस थंयसर आसात, थंयसर ताका कितें तो कितें पडता? तो थंयसर एका दुकरांची शीण म्हणून पडयता. म्हणजे कितें? लोक थंयसर दुकराचें बिजनस करताले, म्हणजे दुकरांक विकपाक. दुकरांचो व्हडलो हिंद आसलो म्हणटात. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना हे दोग मनीस जे देंवचार बसले थंयसर आसतात, जेजू थंयसर पावता आनी ते व्हडल्या ताळ्यान म्हणटात, दाविदाच्या पुता, तूं आमकां कित्याक येयला हांगा? आमकां पयलोच भायर काडपाक? जेन्ना आमी दुसरो एक आल्लो दुसऱ्या जाग्यार एक बार्तिमेयूस म्हणून आल्लो, तो एक कुड्डो मनीस आल्लो. जेन्ना तो उलो मारतालो जेजूक, तो जेजू म्हणटा, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. पूण ज्या मनशां मदें देंवचार बसलेले ते आतां कितें म्हणटात? तुका आमची कोड कसल्या कामांक आसा? तूं कित्याक येयलाय? वेळ पावचे आदींच आमकां वळवणूंक आयला कितें? आनी भाव भयणीनो, हीं जीं उतरां जे ते लोक म्हणटाले ते म्हणिनासले. तांचे भितर देंवचार बसले म्हणून, देंवचारांक तांचे भितर रावंक जायले म्हणून, देखून ते आतां त्या दोगां जाणांक खूंय उतरां उडोवंक म्हणटात. आनी जेजू जाणो की हे दोग मनीस जे आसा तांकां गरज ताची, तांकां कोणच आदर करून पावंक जायना तांकां. कित्याक बाबडी कोणाक देंवचार पडला वो देंवचार बसला तांचे भितर, तांकां आदर करपाक फकत भावार्थीची गरज, जेजूची गरज. ज्या मनशां मदें देंवचार बसल्यात तांकां आपणाकूच आदर करूंक जायना. दुसऱ्यान जो कोण भावार्थी आहा जेजूचो, जेजू येवन तांचो तांकां सुटका दिवंक जाता. आनी त्या वेळार जेन्ना जेजू ह्या संवसारान आसलो, भाव भयणीनो, जेजू वेता थंयसर आनी तांकां त्या दुखऱ्याच्या हिणान धाडटा आनी सगळे दुकर वचून मरतात आनी त्या दोगां जाणांची सुटका जाता. म्हणजे ते आतां देंवचार काडलेले जातात आनी आतां एक बरे भाशेन थंयसर आतां मनशा भाशेन ते जेवंक पावतात. आयज भाव भयणीनो, 2000 वर्सां जावन कितलो लोक आहा ह्या संवसारान ज्या ज्या मदें देंवचार बसल्यात,
ज्या वेळार जेजू आसलो तांचे मदीं देंवचार बसलेले. आयज आमच्यान म्हणूंक जायना की देंवचार बसलेलो लोक आहा. भाव भयणीनो, देवाक आमचे मदें काम करूंक जाय जाल्यार ताका जाय मासा रोगताची. तेच भाशेन देंवचाराक आपलें काम करूंक जाय जाल्यार ताका जाय गरज मासा रोगताची, म्हणजे मनशाची गरज. आनी आयज भाव भयणीनो खूब लोक देवाचेर आड गेला, आतां सैताना बरोबर आतां काम कोत्ता आनी तांचे मदें देंवचार बसलेले आसात. आनी भाव भयणीनो आयज जेजू येवचो ना ह्या संवसारांत देंवचार काडपाक, ताका जाय तुजी आनी म्हजी गरज. म्हणटच आयज भाव भयणीनो जेन्ना लोक देंवचार बसलेले आसा आमी कितें करूंक जाय? आमी खरेपणी भावार्थी जाल्यात. जेजून आमकां आपलो अधिकार दिला, जेजून आमकां आपल्या नांवान देंवचार काडपाक अधिकार दिला. म्हणटच आमी कितें करता? आमी कोणाक सांगता? आमी मागणें करता काय? आमी जेजूक उलो मारता काय? जेजू हे देंवचार काड तांचे आमच्या आमच्या फॅमिलींतली. साहेबा देंवचार काड मातशे हे ह्या लोकां मदें जे देंवचार बसलेले आसात. ना भाव भयणीनो, तशें जायना. देव येवन आपले देंवचार काडचो ना. ताणें ह्या संवसारान आतां तुका आनी म्हाका जो कोण जेजूचे भावार दवरता तांकां तातलो अधिकार दिला. आमी जेजूच्या नाकान हुकूम घालूंक जाता ह्या संवसारांचेर आनी ताका लोकांक सुटका दिवंक जाता. तर आयज भाव भयणीनो खेरीत भाशेन ह्या उतराचेर आमी नियाल करया. आमी कितले फाटी हें शिवर्तमान आयकलां काय? आमी पळयता कशे भाशेन ह्या दोग लोक दोग मनशांची सुटका जाली. पूण आयज जेन्ना आमी पळयता कितलीं जाणां आमच्या फॅमिलीन, कितलीं जाणां आमच्या कुटुंबान, कितलीं जाणां इगर्ज मातयेन देंवचार बसलेली आसात आनी देंवचार बसलो लोक इगर्जे घेता. पूण भाव भयणीनो जेन्ना आमी जेजूचेर भावार्थ दवरता, जेजून आमकां आपलो अधिकार दिला, ताणें म्हणला म्हज्या नांवान भावार्थी जो म्हजे भावार्थ दवरता ताका अधिकार आसा. हो अधिकार आमी आयज वापरुया दुसऱ्यांक, जे देंवचार बसल्या लोकांक आहा. जो फकत देंवचार न्ही, तांकां कसले त्रास आसा, जेजूच्या नांवान तांकां सुटका दिवया. आनी आयज तान तांकां ह्या जेजूच्या राज्यान आमंत्रण दिया. कित्याक भाव भयणीनो तांकां आदार मेळपाक आपणाक आपणाच्यानूच आदार करूंक जायना, तांच्यान तांकांच आदार करूंक जायना. कित्याक जाय तांकां गरज भावार्थी लोकांची, जो कोण जेजूचेर भावार्था तांकां सुटका दिवपाक. तर आयज खेरीत भाशेन हे उतराचेर नियाल करुया. हें उतर आमी शिकोन जेजूचेर भावार्थ धरून दुसऱ्यांक सुटका दिवपाक आयज सावन आमी वावरुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता. आनी पत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सुरंदरा जेजूची कृपा, आमच्या सुर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव